हांगासर न्यू वाडे म्हणटा पळय थंयसर ते तळ्या कडेन म्हणटा पळय थंयसर आसा। आनी हें हांगासर तळें हांगासर हे वॉकिंगेक लागून बांदलेलें आसा। लोक भोंवतात हांगा आनी हें हांगा आमी खरें म्हणलें जाल्यार न्ही हांव 1980 पासून हांगा वास्कोन आसा। आमकां खबर आसा ह्या हांगा तळ्यान गणपती देवयतात म्हणून। आतां हालींच कितें तरी वेगळोच निर्णय जाला अशें म्हणून मातशें अशें कळटा। आनी हे पळया तुमी हे हांगासर अशा रितीनी आसा। आनी हे सोबीतकायेचे हे कोणा तरी संस्थेक दिता अशें म्हणून निर्णय घेता म्युनिसिपालिटीचे अशें आमकां दिसून आयला। वाडे नगर म्हणटा हांगासर वाड्यार म्हणटा पळय ते हांगासर कळ्ळें तुमकां। हांगासर ते फुडल्यान आहा ते कॉलेज आनी हो रोड हो एक वास्को वचपाचो आनी एक रोड चिखलेन वचपाचो। हो व्हिडिओ तुम्ही पळयला, हो व्हिडिओ खंयचो खबर आसा? आमच्या गोंयचे वास्कोचे ते तळे सगळे जाण गणपती चवथी दिसांनी बुडयतात पळय थंयसरले तळे। त्या तळ्याक लागून न्ही कितें जालां खबर आसा? म्युनिसिपालिटीन एक रिजर्वेशन घेतला आनी ते रिजर्वेशन घेतला की ते खंयच्या तरी संस्थेक दिवचें म्हणून। आनी थंय कोण बसला खबर आसा? माविन गुदिनो बसला। आनी माविन गुदिनो नाटक प्रोटोकॉल मिनिस्टर प्रोटोकॉल कितें ते खबर ना। 3000-4000 लोकांची सायनी घेतल्या जबरदस्ती की ते तळे त्या संस्थेक दिवचे म्हणून। अरे बाबा तुका प्रोटोकॉल खबर ना? गोंयभर जी बांयो गोंयभर बांय आनी तळे जी देवळाची जावं लोकांची बांयो बी आसा गव्हर्मेंटा कडेन रजिस्टर आसता। तुका खबर ना? वॉटर रिसोर्सान कितें आहा ते सगळ्या कडेन रजिस्टर दवरता ते तुका खबर ना? प्रोटोकॉल मिनिस्टर मरे। अरे तो सुप्रीम चेअरपर्सन न्ही तुमच्या 3 आमदारांचो सुप्रीम तो वास्कोचो सुप्रीम तेज्या कुशीक तूं बसता? हां तूं प्रोटोकॉल मिनिस्टर जालो म्हणून कितें जालो? तुवें सायडीक खुर्ची घालून बसोंक जाय आसलें। झेत मारपाक 15 वर्सांनी तूं येयला। मिलिंद नायक आसतना तेणे तो प्रश्न हाडलेलो तेन्ना कितें केलो? तो भायर मारलो। 1.5-2 कितले तरी करोड त्या हेका मोडला, लोकांचो पयसो तेका मोडला आनी आतां काडून ते संस्थेक दिवपाचे खंयची पद्दत ही? तुका खबर ना? आं जाल्यार ते पयलींच कित्याक तेंच्यांनी आपल्याच कडेन दवरूंक ना? तेजी प्रॉपर्टी हेजी प्रॉपर्टी करून बोवाळ घालून कितें नाटक करता? कोठ्यांनी पयसो मोडलो मरे तेका। क्रितेश गांवकर जेन्ना चेअरपर्सन आसलो तेन्ना मिलिंद नायकान ती भायर मारूंक नासलेले आनी तूं येयलो आतां नाटक करूंक। तरी हांव म्हणटा 15 वर्सां तुका जाली केन्ना तुका जाग ना। म्युनिसिपालिटीन कितें जाता कोळशाचो प्रॉब्लेम डबल ट्रॅकाचो प्रॉब्लेम कोण एक्सिडेंट जावन मरता गाडी येता 5 रोड खंयसून व्हरोंक जाय कितें व्हरोंक जाय केन्ना दिश्टी पडलो ना मरे। पालक मंत्री आसलो तूं पालक मंत्री आसून सुद्दां केन्ना तुजें लक्ष ना। आनी आज तूं अचानक असो हें जाता अळमी कसो येयला म्युनिसिपालिटीन आनी ते चेअरपर्सनाच्या जाग्यार तूं बसता। प्रोटोकॉल खबर ना? तुवें सायडीक बसोंक जाय म्हणून तूं मिनिस्टर जालो म्हणून कितें जालो? हां थंय चेअरपर्सन चीफ ऑफिसर तेंचे इंजिनियर तसल्यांनी बसपाचे आनी सगळ्या कावन्सिलरांनी तशें बसपाचे। तूं मिनिस्टर जाल्यार असो कुशीक बस मरे। तूं तेज्या लायनीक बसून तुवें आपलीच धजा उडयले। प्रत्येक फावटी तूं प्रोटोकॉल मिनिस्टर आसता आनी हें तुज्या अक्कल ना तुका खबर ना हें अशें जावंक जाय म्हणून। खंय तरी कोणाचें पाड घालपाक लागून तूं भोंवत आसता। तूं मरे पाडूच इतले तुका आतां हें आसतना तूं ते चेअरपर्सनाची लज काडली चीफ ऑफिसराची लज काडली तुवें आनी लोक बोवाळ मारता तुज्या नांवान लोक बोवाळ मारता। कितें हो मिनिस्टर प्रोटोकॉल मिनिस्टर आनी चेअरपर्सनाक च्या खुर्चेक तेकोन बसता कितें? तेणें खरें म्हणलें जाल्यार ते टेबलार बसपाचें न्हू भायर बसपाचें न्ही। लोक मरे तुका बेश्टो भिता पण भितुल्यान तुका लागून न्हू लोक बेजारान आसता तुजेर। दुसरी गजाल सांगता काल्लू सादमेदा MLA आसलो आमच्या वांगडा लायनीन बसतालो। दाजी साळकार लायनीर बसला। मिलिंद नायक केन्ना येयलो जाल्यार कितें सांगतालो चेअरपर्सनाच्या कॅबिनान वयतालो चेअरपर्सनाक सांगतालो चीफ ऑफिसराक आफोवन सांगतालो आनी चलत रावतालो। आज पर्यंत तेंच्यांनी मरे आपली पायरी ओलांडूंक ना पण तुका मरे मध आनी झेत आहा।
तुका आता तो मद आनी जेता तूं पळयना आतां योगा करपाक बसता धड मांडी घालपाक कळना आनी योगा करता खंय योगा करता कसलो कसलो योगा करता तुका आतां लोकांचे एक टेंशन आसा लोकांक तूं येवन नाका जालो डिसिजन बी घेतलो आनी येतलो 15 वर्सान तूं म्युन्सिपाल्टीन येता कोणाचें केन्ना कितें जालें जाल्यार तूं दिश्टी पडना आनी आतां बरो तूं चळमळटा प्रोटोकॉल मिनिस्टर रे तूं हय तूं प्रोटोकॉल मिनिस्टर तुका दिसता की तुवें प्रोटोकॉल वावरला म्हणून पालक मंत्री सुद्दां जाल्यार सायडीक मिलिंद नायक नासलेलो पालक मंत्री तो करिनासलेलो तुका हें नसतें म्हण तुका मरे घमंड चड जाला म्हणून हें तुका हें जाला तुझे आतां थोडे चमचे आहा न्हू थंयसर ते कॉन्सुलरांक कांय खबर ना प्रोटोकॉल म्हणजे कितें तें म्हणून तुका थंय बसोन घेतलें हांव जर त्या म्युन्सिपाल्टीन आसलेलें तुका धांवडोन घालतलें तुका धांवडोन घालतलें सायडीक बसय तेका म्हणटलें आसलें हो आमच्या कॉन्सुलराचो आनी आमच्या चेअरपर्सनाचो इन्सल्ट म्हणटलें आसलें तूं सायडीक बस तुज्या एसेंब्लीन आमकां तुज्या खुर्चेर बसोंक दितलो रे तूं हय तुमच्या त्या भितर तुमचें चलता थंय कॉन्सुलरांक व्हरोन बसयतलो तांकां थंय वयऱ्यान बसयतात मरे थंय कित्याक बसयना तर तुमच्या कुशीक खुर्ची बिर्ची घालून कित्याक बसयना कळटा मरे प्रोटोकॉल म्हणजे कितें तें आं तुका पयलीं अक्कल ना प्रोटोकॉल कितें म्हणून तें हो तो पळय प्रमोद सावंत आहा ते तुका सामको झाडार चडोवन दवरला तुजे इतले आमी सांगता तरी तुका धांवडोन घालपाची गरज ना कित्याक तोय तसलो आनी तूंय तसलो म्हणून हें पाड पडला म्युन्सिपाल्टीक तुवें पळय डिसिजन घेवपाक सायनी हाडल्या पळय 3-4 हजाराची 3-4 हजार ते सगळे मरे दवर कुशी सगळे गोंयान जितल्यो बायो आसा तळे आसा सगळे गव्हर्मेंटाच्या अंडर आसा ते तुका अशें खंयच्याय संस्थेक काडून दिवंक मेळना आनी ती करता पळय फटींगपणां ती सांगोनाका मातसो विचार कर नसते करूं नाका देवळान व्हरोन तुका पुजा करूंक दिले तुका आरती म्हणूंक दिले आरती करूंक दिले नाल्ल फोडूंक दिले तुका दिसता तुवें स्वर्गाक हात लायलो म्हणून हे मरे लोकांक खूब खटकला कळ्ळें तुका वेळ तुजो कळटलें तुका देव बरें करूं